आमी म्हाका मनीस म्हणूंक लागलो आमी कितें तरी करुया, आमचे गोंयांत कितें जाता ते पळोवंक जायना, कित्याक आमी हिंगा आयज देखून येयल्यात. हांव म्हजेंच सांगता की हांवें सगळेच म्हजे गोंयचे साहेबाच्या हातीन दिवन येयलोलो, बाबा हांव UK शारान वयता, म्हाका राख तूं. तशी आमी सगल्यांनी अशी आमची मागणी घालून आमी हिंगा येयल्यात, आमचे बरेपण करपाक हिंगा येयल्यात. बट आयज कितें गोंयांत चलता तें खूबच वायट. फाल्यां हे पयलीं जालेले आमच्या फादरान एक शर्मान एक एग्जाम्पल असो दिलोलो, बट त्या फादराक कितें केलेलें तें आमी पळयलां आसतलें. बट आयज हो स्टेटमेंट इतलो केला ते फॉरच वायट. जे सांगलें की हे मोळे तुमी गोंयचे भायर व्हर, हे साप चुकीचे, अक्षरशा हे आमच्यान हे एक्सेप्ट करूंक जायना. कित्याक हांव जाणा म्हजे चडशे फ्रेंड आसलेले गोंयांत हिंदू, हांव तेंचे बरोबर गणेशाक तेंच्या आरतीक वयतालो, तेंचे तबले हे वाजोवंक सगळे. आमी केन्नाच हे रिलीजन मानूंक नासलेले. मुस्लिम्साचे तेंचे ईद आसताले, आमी तेंगेर जेवणाक वयताले, आमचे इस्कॉलाचे फ्रेंड आसताले, हांव स्वताच तेंचेच बरोबर आसतालो. सो केन्नाच रिलीजन धर्म म्हणटा तो आमी येना, सगळे एकवटान आमी जियेल्यात. सो हे आमी स्वताच सांबाळपाक जाय आनी हे जे चलता तें सारकें न्हू. तेका लागून आयज आमी एक आमची ही मिटींग हाडली आनी हो तुमचो सपोर्ट पळोवन म्हाका खरेंच खूब बरें जालें. इरिस्पेक्टीव टू ऑल रिलीजन, कोणाकूच कोणाचे धर्माचे वयर कोणाच्यानूच उलोवंक जायना. सगळे आमी सुसेगाद गोंयकार म्हणल्यार आमी सदांच फामाद. आनी ही आमची सुसेगाद काय आमची ही लोकांनी व्हडल्या भायल्यांनी हे तेंचे इंटेन्शन दुसरें आसा. आमी सगळे जाणात जे हे कितें चलता हे तेंचे व्हडले प्लॅन आसा, लँड ग्रॅबिंग्स आनी हें तें, बट ते आमकां पडोवन वचोंक ना. बट आमकां आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर जो आमचो पात्रोन हेजेर उलयला, हेजेर आमचो निशेध करून हांव मागता आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान हेजेर एक कायदो हाडचो आनी अशें हे मुखार जायना जावपाक. फॉरेस्ट्रीक कायदो करून दुसऱ्या कोणाकूच धर्माचे वयर उलयना जावपाक हें करूंक हांव तुमकां म्हजी 2 उतरां सोंपयतां.